येमीस विन्संट डिसुजा ह्याच्या आत्म्या खातीर भेटूंचे. संतोषाच्या तालयान भोवमधुर नादान गीत गावया सर्वेस पोराक गोड आनंदान. लागी सरया मोगान पयस करून रोदान. धन्या देवाक आमच्या अभिनंदन. सौम्याचे नाव हर्षिया. गावान गाव गाजुया. महिमा ताची नावडया. काळजांतान वर्णिया. सौम्याचे नाव हर्षिया. गावान गाव गाजुया. महिमा ताची नावडया. काळजांतान वर्णिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसून. मोगाळ भाव भयणीनो, आज विशय आसा आमी देवाक मागणें करता की आमचे काळीज नितोल आणि निर्मळ करूंक. कित्याक हे काळीज आसना जायत जाल्यार आमच्यान जेजू भाशेन आमकां त्याग ते सॅक्रिफीस करूंक जायना. पूण आमचे काळीज नितळ आनी निर्मळ जावंक म्हूण मागल्या उपरांतूच आमकां हें फळ मेळटलें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या आमच्या वाचप्यांत आमकां हें दिसून येता. तर आमी मागुया बोगसणे, कित्याक जायते फावटी आमी हें सजमूंक ना. हांव ताचें खोटेपण बक्षितलो आनी तांच्या पातक्यांचो आनीक उगडास करचो ना. सौम्या काकुतकर. सौम्या काकलुतकर. निर्मळ काळीज रचूंक तूं होड्ड्यांत यो म्हज्या आनी नितळ निर्मळ कोल. क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकलुतकर. गोवाचो कोणयो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायते पीक दिता. सौम्या काकुतकर. सौम्या काकलुतकर. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. जिवंत देवा, आमच्या मोगाळ बापा, मरणांतले जिवीत उपजोवचे म्हूण अगणीत जावचे तुवें येवजिलें आनी जमनीन पडलेल्या गोवाच्या कोडण्या वरी तुजो पूत जेजू मरून जिवंत जावचो म्हूण तुवें थारायलें. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आनी सगळीं ताच्या मरणाचे शुभापीत जावंक आनी ताच्या नव्या जिवितांत नवी रचना कशी उपजोवंक आमकां समेस्तांक फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. जेरिमाया प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें उलयता,
पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या कडेन एक नवो करार करतलो. पूण तांच्या पुर्वजां कडेन तांकां हातान धरून इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो. देखून कोण धनी तो हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. हें उलयता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार करतलों. हें उलयता तो सर्वेस्पर. तांचे भितर हांव म्हजी समर्थ रिगयतलों. तांच्या काळजाचेर ती भरतलों. तेन्ना हांव तांचो देव जातलों आनी ती म्हजी परजा. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतालीं, नेणटी भुरगीं तशींच जाणटीं. हें उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांच्या नश्टेपणांचो बोगसाने दिवंक वेतां आनी तांच्या पातकांचो आनी उगडास दवरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकांच्या चिखलांतलो. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या धुल्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका. तुजो पवित्रत्व म्हजे तांकां वरी नाका. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. हेब्रेवांक बरयलेल्या चिठींतलें वाचप. भावा भयणींनू, आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वांटोक जातलो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली. तेन्ना ताच्या भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनी आपल्या कश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका सपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलेल्या सगळ्यांक सासणीक सोडवणीचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार.
सोमी म्हणटा, कोणी म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकी आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमेन बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमेन बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसून जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. पोरबेच्या सोम्यार देवाक बोजूंक आयल्या मदें थोडे ग्रेक आयले. गालिलियांतले बेथसायदाचो फिलीप हाचे चर्ची येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा, आमी जेजूक पळोवंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें. आंद्रेन आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगलें. आनी जेजून आंद्रे आनी फिलिपा बरोबर तांकां प्रतिपाल केलो. मनशाचो पूत मोहिमेवंत जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां सत सांगता, गोवाचो गोठो जमनीर पडना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायते पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाडटा, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणी म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणी म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका इनाम दितलो. आतां म्हजेर आकांत आयला. हांव कितें म्हणूंक बापा ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणूं ना. ह्याच पासत हांव ह्या वेळाक पावलां. बापा, तुज्या नांवाक महिमा जोडून घे. तेन्ना एक सर्गीचो ताळो आयलो. हांवें म्हज्या नांवाक महिमा जोडून घेतल्या आनी परत महिमा जोडून घेतलो. लागीं आसलेल्या लोकान हो ताळो आयकलो आनी आनी म्हटलें, गडगडो मारला. दुसऱ्यांनी म्हटलें, एक देवदूत ताचे कडेन उलयता. जेजून प्रतिपाल केलो, हो ताळो म्हजे पासत न्हय तर तुमचे पासत गाजला. आतां संवसाराची मनसुबीकोवचो वेळ आसा. आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारलो तेन्ना सगळ्या मनशांक ओडून घेतलो. अशें म्हणून आपूण कसलो तरेचो मरण भोगचो आसलो ते ताणें दाखोवन दिलें. लोकान ताका जबाबून दिलो, ख्रिस्त सदांकाळ जिवो आसतलो म्हूण आमी शास्त्रांतलें आयकलें. मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय म्हूण तूं कसो सांगताय? मनशाचो पूत कोण? जेजून तांकां म्हटलें, आनीक येतलो वेळ तुमचे सोवें उजवाड आसा. उजवाड आसतना चलात, ना तर तुमी
कालोखांत सांपणटल्यात. कालोखांत चलता तो आपूण खूंय वेता तो नको. तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाच्या विश्वासान दवरात आनी तुमी उजवाडाची भुरगीं जायात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपांत आनी दुसऱ्या वाचपांत आमकां सजमून येता की हे काळीज आमकां नवें काळीज आमच्या होड्ड्यांत हाडूंक जाय म्हूण. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू हें आमकां दाखयता कशें तो खालतेपणी आपल्या बापाचो आवाज, आपल्या बापाची खुशी पाळटा, कित्याक ताचें काळीज नितळ निर्मळ. तर आमकांय तें नितळ निर्मळ काळीज आसूंक जाय म्हूण आमी ह्या मिसार येवन आमी भेट कोत्ता. पळया आमी काजारी बायलेच्या जिवितांत कितें जाता तें. काजार जाता बायल आनी एका म्हयन्यांत 2-3 म्हयन्यांत समज तूं तिच्या कुसवेंत नवें जिवीत तयार जाता. पूण त्या 9 म्हयन्यांत ती बायल, ती अस्तरी सांबाळटा, त्रास घेता. केन्ना तियेन विशय घेवंक जाय ती जाणा, केन्ना काम करूंक जाय ती जाणा. त्याच वेळार म्हाज्या घोवाक बरें जेवण जाय, करूंक जाय, वय हे सगळे त्रास ते घेता. कित्याक तिच्या काळजांत आसा हे नवें जिवीत. ती म्हणना आरे म्हाज्यान आतां हें सोसूंक जायना, म्हाका चड जाता हांव सोडटा हें जिवीत. वो ती म्हणना हे म्हजे कुशवेन जिवीत आसा तें काड, हें म्हणना तें. ती बायल, ती अस्तरी आतां सॅक्रिफायस करूंक तयार आसा. त्याच प्रमाणे तिचो घोवूय कितें करता, वय ताकाय जेवण जाय, पूण तो म्हणटा वय म्हाजी बायल आतां तिचे कुसवेंत जीवन आसा. तोय त्याग करता, तोय सॅक्रिफायस करता. ना, म्हाजे बायलेक मातशें विसय घेवंक जाय, हांवें म्हाका कितें जाय हांवच स्वार्थीपण करचो ना, अशें म्हणून ताचें काळीज नवें जाता, नितळ निर्मळ जाता. हेच भाशेन मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां सजमून येता की आमच्या जिवितांत आमकां खरेपणी नवें काळीज जाय जाल्यार आमकां सॅक्रिफायस करचें पडटा. जेजून कितें केलें, आपल्या बापायचे ताचो आवाज आयकलो आनी ताची खुशे प्रमाणे ताणें केलें. देखून आमकां हेच आमकां दिसून येता की आमकां ही नितळ निर्मळ काळीज जाय जाल्यार आमकां सॅक्रिफायस करचें पडटा, त्याग करचो पडटा. पूण जायते फावटी हें जाता की समज तूं बायल तिच्या कुशवेंत गरोदर आसा, पूण घोव कितें करता, तो बेपर्वा करता. तो कामाचो येता, म्हाका हें जाय तें जाय, तो कांयच ताका पडलेलें ना. म्हाका सांगलेलें आसा, हें स्टोरी सांगलेली आसा खरेपणी, ताका कांयच पडोंक ना. म्हाका हांगासर खूब काम करचें पडटा, म्हाकाय केन्ना जेवण सारकें मेळना, तरी पूण ताका दिवचें पडटा. हें जाता मोगाळ भाव भयणीनो. हाचें आमी चिंतप जाय की कितें तें नवें जिवीत आमच्या काळजांत, नवें जिवीत कितें दिलेलें आसा देवान. तर मोगाळ भाव भयणीनो, अहें आमी सजमूंक जाय की वय देवान आमकां रोचलां आनी ताणें
आमकां नवें जिवीत दिलां. स्वार्थीपणाक न्हय, पूण एकामेका पासत आमी त्याग करचो म्हूण. आनी पाप साहेबी आमकां सांगता ह्या आमोरीस लेतिसियांत, कित्याक ह्या दिसांनी आयच्या काळांत लोक कितें म्हणटा, ना तुका जाय तें कर, दुसऱ्याचें पडोंक ना, वचो न्ही, तुजें तूं पळय. अशें म्हणून काजारी मनीसूय ताचेय स्टँडर्ड म्हटल्यार आमी काय बेपर्वा करता. तर पाप साहेब कितें म्हणटा, द न्यू टेस्टमेंट टीचेस अस दॅट एवरीथींग इज क्रिएटेड बाय गॉड इज गूड. सगळें रचलेलें आसा तें बरें म्हणून आमकां शिकयता इगोर्ज माता आनी नव्या करारांत. तेच भाशेन एवरीथींग क्रिएटेड बाय गॉड इज गूड अँड नथींग इज टू बी रिजेक्टेड. आमी ना काडचें न्हय, आमी उडोवचें न्हय. तेच भाशेन काजार ह्या दिसांनी हे रिजेक्ट केलेले आसा आयच्या काळांत. ना ना हे पण्य, हे पण्य हे म्हणटात आमकां सांगता, हे पण्य चाली आमकां नाका, आमकां मॉडर्न जाय. देखून पाप साहेब आमकां क्लियरली सांगता. आनीक म्हणटा तो, ॲट द सेम टायम प्रिसायसली बिकॉज ऑफ दीस पॉझिटीव अंडरस्टँडींग, इगोर्ज माता एक पॉझिटीव सजमणी घेता. आनी पॉझिटीव सजमणी घेवन द न्यू टेस्टमेंट स्ट्रॉंगली एम्फसायजीस द नीड टू सेफगार्ड गॉड्स गिफ्ट. हे देवाचें देणें आसा, काजार म्हूण देवाचें देणें. पूण आयज काल आमच्या भुरग्यांच्या मनांत हें ना, ohले चिंतना ना. सजमत तुमी सजमून घेयात तुमी मोगाळ भाव भयणीनो, की पाप साहेब कितें सांगता तें. काजार एक देणें ल्हानपणी पासून भुरग्यांच्या मनांत ही रिगोन आसूंक जाय. काजार एक देणें म्हणून व्हडलें देणें देवाचें, देखून आमी सांबाळूंक जाय. वी हॅव टू मेंटेन दॅट गिफ्ट हें म्हणून सांगलेलें आसा. let marriage be held in honor among all, in honor among all, and let the marriage bed be undefiled. ही चिंतना ना आयज काळाच्या भुरग्यां मोगाळ भाव भयणीनो. देखून आमचेर आसा ही जबाबदारी की आमी कितें त्याग करचो. तो बायल जेन्ना नवें जिवीत हाडटा ह्या संवसारांत, कितलो सॅक्रिफीस करता ती, हें दाखोवंक जाय आमच्या भुरग्यांक. खरो मोग कितें तो आमी दाखोवंक जाय. इट इज नॉट अ विशी वॉशी थिंग, कितेंय केल्यार जाता म्हूण. देखून पाप सायज आमकां स्पश्ट सांगता ह्या पुस्तकांत. मोगाळ भाव भयणीनो, नियाळ करुया आनी शिकोवया आमच्या एकामेका मदें आनी आमच्या भुरग्यांकूय, की हे देणें खरेपणी त्याग करचो आनी देवाचें खुशेपणमणी आमी जिवोवचें म्हणून. उबी रावात. सत मानता देवाक, सर्वपददार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सौम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरीब संभोवलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो, ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो, सर्गार चडलो, चड पदवीदार देवा बापाच्या उजवाक बसला, थंयत्यान जिवी आनी मेल्यांची मोसुंबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्रात्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे भोगसांनी, कुडीचे जीवन पोवन, सासण्याचे जिवीत. आमेन. भावार्थाची मागणी. आमची मागणी जेजू फुडें घालुया.
आनी सर्गीच्या बापाक उबारुया. आमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांकां दिल्लें मिसांव खरेपणी जारी करून तांचेर येवच्या सौर कश्टांक कान मारून अर्थाभरीत क्रिस्ती जिवीत जिवंक तांकां करपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सौर फुडाऱ्यांनी तांकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्यान पाळून तांच्या ताब्यान आशिल्ल्या लोकांची दयाळपणी सेवा करूंक बरें मोन तांकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या सौर सांद्यांनी तांकां मेळिल्ले भावार्थाचें देणे तीर सांबाळून एकवटाचे आनी माया मोगाची पिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक करपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमी सर तुजीं भुरगीं तुजे तावन काकूळ जोडटाना आमच्या संगाता जियोवच्या आमच्या भावा भयणींक काकुळतीन आनी मोगान सोलोंक आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बवरी हजर जाल्लेल्या आमी सर्वांनी आमच्या जिवितांत येवच्या कश्टांक खरो प्रतिफळ आसा म्हणल्या भरोशान आमची क्रिस्ती जिणी अर्थाभरीत रितीन जियोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आतां आमच्यो वैयक्तीक गरजो तुजे मुखार दवरता हांव. प्रत्येक जण आमी मागता हांव आख्ख्या संवसारान विस्तारलेले हें कोरोना म्हणले मारेकार कर्ग बेगीनच निवारण शांती आनी समाधान सगळ्या संवसाराक लाभो दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ बापा, जेजूच्या कश्टाच्या फळा वरवीं ती आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मुखार भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व देवा बापाक मानता तसलें म्हूण जावं म्हूण मागात. ही तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन प्रार्थुया. कोवाळ्या बापा, तुज्या प्रितीमंत पुता जेजून आपल्या मरणान तुका महिमा जोडून घेतला आनी ह्या खातीर तुवें ताका महिमेवंत केलोय. जेजूच्या मरणाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां घेवन तुज्याच नांवाचे महिमेक आमकां ताच्या मरणांत वांटो दी आनी ताच्या सांगाता महिमेवंत कर.
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सव्य आसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस पोरा थंय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपददारा आनी शासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्व ठांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जमनींत पडून मेल्ल्या आनी नव्या जिवन उडोवन पीक दिवन उपजोल्या एका गोवाच्या कोडण्या वरी तुजो एकलोच पूत जेजू कुर्सार मेलो आनी त्याच ओर्ता बोरीत मोरणांतल्या संवसारांक संतोश हाडून सुबा पीक उपजोलें. तोच जालो नवो जिवंत आनी आमी ताच्या नव्या जिवान भरल्या. तुजे आपणायलोली भुरगीं त्याच्या सांगाता जिवंत जाल्या. देखून देवदूता आनी बरोबर आनी सगळ्या भक्तां सांगाती तुजे अगोनीत जाणवायेन आनी विचित्र मोगाचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज, नव्या आनी शासनीक कराराचे हे रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावाटाचो गूट परगोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिवेताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑजवर्ल्ड आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो दवरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोटींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पती जुदे, भाग्योन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पददार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडणारांची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणून सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज राज आमकां आमकां येवं. येवं. तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावन आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशायेन ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकारांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. तुवें सौम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसून एकामेकाक शांती दियात. देवाचे देवाचे शैली शैली संसाराचे पाप पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शैलीये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शैलीये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे भितरचे म्हाका फावो ना, म्हजो एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिंकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजून आपल्या जिविताचो मोग केलो ना, पूण तुज्या आनी आमच्या मोगान खुर्सार आपलो जीव दिलो आनी अशें ताणें आपणाक आनी आमकां तुजे मोहिमेवंत जिवीत जोडून घेतलें. आमी ह्या संवसारांत आमच्या जिविताचो मोग करिनासतना जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरी आमकांय बळी दी आनी हे परी जंय तो आसा थंय आमी ताचेशी आसूं आनी ताजे मोहिमेवंत सुखान सुकेश्ट जावं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्य आसून सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सर पदवेदार आनी काकुलतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रचनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवार्थांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्यांक खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिड्डा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दाक्तेरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिशें जावं. सरकारांनी आनी भलायकेच्या शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणां खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. एक बायबल क्विज आसतले आयतारा मार्चाच्या 28 तारखेक. हे विशय जावन आसतले बूक ऑफ एक्ट्स ऑफ एपॉसलचे पुस्तकांत 4 वाजता सांजेर तुमी हातूंत भाग घेवचे. प्रे टू सेंट मायकल. Saint Michael, the Archangel, defend us on the day of battle. Be our safeguard against the wickedness and the snares of the evil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who prowl to the world, seeking the reign of souls. Amen. Saint Michael, pray for us. Kashtan dukan tuje patyun muka serta